म्हजें नांव कपिल किशोर कोरगांवकर शिवोलेच्यान. पयलीं म्हळ्यार हांव आमचे मिडिया भाव आनी भयणींक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एवरी टायम जेन्ना आमी तुमकां उलो मारता तेन्ना तुमी आमच्या फाटल्यान रावता. आयचो हो प्रेस कॉन्फरन्स आमी दवरला ताचो उद्देश असो आसा की समृद्ध शिवोली हो ग्रूप आसा, हो एक सोशल ग्रूप आसा आनी ह्या ग्रुपान आमचे शिवोलचे खुबशे यूथ आसा. ह्या ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान हो ग्रूप म्हळ्यार सोशल म्हळ्यार आमी भुरग्यांक जे शिवोलचे भुरगे आसा, शिवोलचे यूथ आसा, ते आपल्या पांयार उबे रावंक सोदता, तांकां फुडें काडपाक आमी आमचें काम करता. तशेंच आमचे गरजू जे भुरगे आसा जेंकां एड्युकेशनाक कितें आमचे कडल्यान कितें मदत जाता ती आमी करपाक ट्राय करतात. तशेंच जाणटे जे लोक आसा तांकां केन्ना वॉकर जाय, व्हीलचेअर जाय, कितें तांचो मेडिकल कितें एक्सपेन्स आसता तो आमी करपाक ट्राय करता. आनी समृद्ध शिवोली ह्या ग्रुपांतल्यान आज आमी आमचो शिवोलेचो यूथ सेल्विन फर्नांडीस हाचे इस्टर ह्या आयतारा आसा 7 किर्ती विद्यालयाच्या परिसरांत ताजे तियात्र आसा. म्हणून आयज आमी समृद्ध शिवोली ह्या ग्रुपांतले भुरगे फुडें येवन सेल्विन फर्नांडीस हाजे तियात्र आसा, ताचें नांव आसा मनशाक मोडतोच वालोर. ताचें अशें म्हणणें आसा की मनीस जेन्ना जिवंत आसता तेन्ना तांकां कोण वालोर दिना आनी मेल्या उपरांत आमी ताचे गुण गाता. सो तेच ह्या तियात्रांतल्यान तो दाखोवपाक पळयता. आयज 18 एप्रील आसा, वर्ल्ड हेरिटेज डे आसा आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तियात्र म्हळ्यार आमचे गोंयचे दायज आनी हेच दायज आमी वाचोवपाक लागून फुडें सरपाक जाय. आनी म्हणूनच आमी सेल्विनाक फुडें काडपाक पळयता. सो आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान ताजे जे तियात्र आसा ते सगळ्या लोकांनी पळोवचे. आमी थोडे टिकेट्स आमीच सगळ्यांनी मेळून ताजे घेतिल्ले आसा. कोणाक सपोज फ्री टिकेट्स जाय जाल्यार सुद्दां तुमी आमकां कॉन्टेक्ट करून आमचे कडल्यान घेवं येता. येता त्या आयतारा बरो व्हडलो असो हो प्रोग्राम आसा. सेल्विनाचे अजून पर्यंत 25-30 तियात्र गोंयभर जाल्ले आसा आनी अजून पर्यंत ताजे तियात्राक 25,000 सुमार लोक आयिल्ले आसा. सो हांव मागता की ह्या येता त्या आयतारा सगळ्या लोकांनी, हिंदू, कॅथलीक, मुस्लीम सगळ्या लोकांनी येवचे आनी ताजे तियात्र पळोवचे आनी आमचो जो शिवोलेचो भुरगो आसा, यूथ आसा, ताका फुडें काडपाक मदत करची. आतां हांव आमच्या बरोबर आसा सेल्विन फर्नांडीस जे म्हाज्या कुशीक बशिल्ले आसा, सिरील रेमेडियोस आसात तांच्या कुशीक, कौशल पार्सेकर आसा, अक्षय गोलतेकर आसा, मागीर केशव कोरगांवकर आसा आनी अनीश गोलतेकर आसा. हांव मागता सेल्विना की ताणें ह्या तियात्रा बद्दल तुमकां सगळ्यांक सांगचें. समृद्धी शिवोली हाच्या निमित्तान हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हजो तियात्र येता त्या आयतारा दिसा इस्टर संडे जातलो किर्ती विद्यालय शिवोली कंपाउंडान. तियात्राचें नांव जो आसा मनशाक मोरतोच वालोर. हो तियात्र वेगळेच तरेन आसा. कॉमेडीनी, कांतारांनी हांवें सगळ्या म्हणून जायना. तुमी येवन पळोवचो मागता की बार्देसांत लोक आहा, पेडणा लोक आहा, ह्या सगळ्यांनी हो येवन तियात्र शिवोले गांवांत येवन पळोवचो. तियात्राचें नांव मनशाक मोरतोच वालोर. देव बरें करूं. सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो देव बरो दीस आवडटा. हांव मिस्टर सिरिल रेमेडियस, मॅथ्स एंड सायन्स टीचर ऑफ सिओलिम गोवा. आयज म्हजे कुशीक बसला म्हजो गांव भाव सेल्विन दे सिओली. ताका हांव भुरगेपणार सावन वळखता. देवान आमकां जन एकल्याक वेगवेगळे गुण दिल्या, युनिक टॅलंट. आनी खरेंच भुरगेपणार सुटयान तियात्र दाखोवपाची आनी तियात्रान नाचपाची आनी गायपाची उमेद ताका आनी हो टॅलंट ताका हांव पळयता भुरगेपणार सुटया. एट अ व्हेरी यंग एज ऑफ 10 years घरा तो धाकटुले माटो घालतालो, स्टेज घालतालो आनी गांवच्या भुरग्यांक इन्क्लुडींग मी सगळ्यांक एकठांय करून तो बेश्टे धाकटुले तियात्र करतालो. हें करून तो आयज
सेल्वीन हो आमचो गांवभाव शिवोलेचो एक फामाद तियात्रीस कांतोरीस आनी तसो प्रोड्युसर आनी डायरेक्टर जावन पावलो. सध्या ताचे 30 कोंकणी तियात्र जाले. जायत्या शिवोलेच्या भुरग्यांक बार्देसच्या आनी गोंयच्या भुरग्यांक ताणें फुडें काडले आपल्या तशे दुसऱ्या प्रोड्युसर डायरेक्टरांच्या तियात्रांत नाचपाक. तांतलो हांव एक. म्हाका उगडास आसा सो फार हांवें ताच्या 5 तियात्रांनी एक्टिंग केलां. पयलोच तियात्र ताचो म्हाका ताणें ऑफर दिलो हो उजो केन्ना पालवतलो. हो तियात्र फाटीं 5 वर्सां जालीं काला एकाडेमीन जालो आनी आमकां ह्या तियात्राक बरे ऑडियन्सा कडसून आनी तियात्र कमिटी कडसून बरे कमेंट्स मेळ्ळे. कांय कारणांक लागून प्रायज मेळ्ळो ना आमकां, बट विनींग द प्रायज इज नॉट इम्पॉर्टंट, युअर पार्टिसिपेशन इज मोर इम्पॉर्टंट. आनी हो काला एकाडेमीन हांव तियात्र बरो जालो, म्हाकाय बरो कमेंट्स मेळ्ळो. मेन रोल केलोलो हांवें ह्या तियात्रांत पायचो. हो तियात्र हो उजो केन्ना पालवतलो. उपरांत आनीक एक तियात्रांत हांवें ताचें एक्टिंग केलें आनी त्या तियात्राचें नांव जावन आसा म्हजो सलाम तुका. ह्या तियात्रांत ताणें म्हटलें सिरील तुका मेन कॅरेक्टर रोल दिता. आनी उपरांत आनीक एक रोल आसलो पुलीस इन्स्पेक्टराचो, डेप्युटी सुपरिटेंडंट ऑफ गोवा पुलीस. तो रोल ताणें आनी कोणाक दिल्लो, पूण कांय कारणांक लागून तो कॅरेक्टरान सांगलें 2 दीस आदीं म्हजो एक कितें जेन्युइन रिजन आसा आनी हो रोल हांव करूंक पावचो ना म्हणून. आनी आमकां एकूच दीस आसलो हो रोल करपाक. तेन्ना सेल्विनान सांगलें सर म्हाका तुजेर विस्वास आसा, तूं कॅरेक्टर रोल करताय पायचो, त्याच बरोबर तुवें डेप्युटी सुपरिटेंडंट ऑफ गोवा पुलीस आनी हो मेन रोल आसलो तोवूय तुवें करचो पडटलो म्हणून. आय एम देयर विथ यू एंड ऑल माय को एक्टर्स. आनी खरेंच हे दोनूय डबल रोल हांवें केले. मेन कॅरेक्टर रोल पायचो आनी एंडिंग पार्ट डेप्युटी सुपरिटेंडंट ऑफ गोवा पुलीस. ताणें म्हाका एकाच दिसा इतलें मार्गदर्शनान तेच्या ट्रेनिंग दिलें म्हाका एकाच दिसा भितर. आनी हो मेन रोल हांवें तेचो केलो डेप्युटी सुपरिटेंडंट आनी देर वॉज स्टँडींग ओवेशन. ताची तोखणाय करता तितली थोडीच. आनी आतां ह्या एप्रिल 20 कमिंग संडे इस्टर आतां ताचो आनीक एक नवो तियात्र तो रिलीज करता. आनी ह्या तियात्राचें नांव जावन आसा मनशाक मोडतोच वालोर. मनशाक मोडतोच वालोर. हो तियात्र खरेंच आतांच्या घडटा पळय ताचेर आटापलेलो आसा. समाजान जें कितें घडटा ताचेर आटापलेलो आसा. खरेंच आमी मनशाचो वालोर नको. मनीस जाणटो जातकूच आमी पळयता ताका कोण वालोर दिना. जायतीं भुरगीं पूत धुवो सुनो नातरां तो जाणटो जातकूच ताका वेळ दिवचे बदली ताका मोग दिवचे बदली ह्या मनशाक जाणटो दादलो हो वस्तोरी ताका जाणट्याच्या घरांनी आमी दवरता, एजड होमान. हें सारकें न्हय. हेंच तो ह्या तियात्रान दाखोवंक सोदता. आमी ताका एजड होमान व्हरान दवरता, ताका मोग दिना, ताची तोखणाय करिना, ताचे गुण गायना. उपरांत मरतकूच आमी ताका वालोर दिता. ताचें मरण आमी इंतेर म्हणटा. त्या इंतेराची बरी बरी तयारी करता. ताका कॉफीन हाडटा, ताका फुलां घालता, वाती पेटयता, व्हडले मीस पेटयता, बेंड लायता, रडटा, सगळ्यांक आमंत्रण दिता, व्हडलें जेवण करता. तो मेल्या उपरांत हेंच तो दाखोवंक सोदता.
पूण तो जितो आसतना तो मनीस ती वस्तुनी हेच तर ताच्या घरच्यांनी आनी समाजान आनी शेजाऱ्यांनी केलेले जाल्यार तो कितलो मनीस खोशी आसतलो दादोशी आसतलो आसलो हें जर आसा ताका बरें मरण पूण मरतकूच ताका बरें मरण आमी दिता फुलां घालता झेले घालता वाती पेटयता व्हडले मीस पेटयता बँड लायता कसलो फायदो फकत दाखोवंक लोकांक दाखोवंक ड्रामा सारकें न्हय तर हो तियात्र खरेंच हाचेर आटापलेलो आसा देखून हांव मागता सगळ्या लागीं आमचे शिवोलकार भाव भयणां बार्देशीर आनी तशें सगळे गांवचे आनी पेडण्या तालुक्याचे तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून ह्या तियात्राक येवचे वेळार येवचे 7:30 सांजेच्या 20 तारखेर एप्रिल 7 सांजेच्या कीर्ती विद्यालया स्कूल यांच्या कंपाउंडांत जातलो तर मागता सगळ्या लागीं आपलो मोलादीक वेळ काडून ह्या तियात्राक तुमी येवचे सोंपोपर्यंत हो तियात्र तुमी पळोवचो आनी तशेंच आमच्या भावाक तुमी अशेंच तियात्र करून तुमी तुमचो सहकार दिवचो आदार दिवचो तलवीन हो तुमकां विशय कित्याक लागून घेवचो पडलो कित्याक तुमी कोणाक पयल्ले अशें जावं आनी कित्याक आतां खुबशे अशें घडटा की व्हडल्या हुद्द्याचेर आसता आनी कितें आसता आवय बापायक काडटात आनी हितून घालतात हितून हो विशय तुमकां कितें खंयसर पयल्लो तुमी काय कितें जाणा जाल्लो अशें बीन पूण आनीकूय तियात्राक जायते आहा हे तियात्र पयलो म्हणटा कोवते ते हांवें सांगूंक जायना आतां पूण हो लोकांनी येवचो डिफरंट कॉन्सेप्ट डिफरंट स्टोरी आहा कॉमेडी दुसरी आहा पूण हांव म्हणटा हो येवन पळोवया हांव आतां सांगता कितें आहा पळय तें पूण डिफरंट आहा ते माय हितून राजला घालता ते आसतात पूण हो तियात्राक होतेच आहा पूण तुमकां कोवते ते मनशाक मदत वालो कितें पळय ते हो पयलो शो हो म्हाजो 30th बार्देसान आतां बार्देस आमच्या वालो गोवा चलो गांवांनी जाता बट शिवोलेन पयलोच फावटी रिलीज शोले म्हणटा पयलो म्हाज्या घरान कौशल पार्सेकर आणि हांव कपिला वांगडा गेली 15 वर्सां आमी वांगडा आसात सो जायते इश्यूज कपिलान घेतलेले आसा ते सोशल इश्यूज आसूनी ते एनवायरमेंटल इश्यूज आसूनी भुरग्यांचे स्कुलाचे स्कॉलरशीप इश्यूज आसूनी बायलांक तेंचे स्कील डेव्हलपमेंट करपाचे कार्य आसूनी तेंचे सेल्फ कॉन्फिडन्स बिल्ड करपाचे कार्य आसूनी हे खूब कार्य कपिलाचे हांवें खूब लागींसून पळयलेले आसात आणि आयज म्हाका खूब खोशी भोगता की कपिल आयज एक एक कार्य घेवन येयलेले आसा जितून तो आपले गांवांतले गांव भाव जे आसा कलाकार आसा तो तांकां सपोर्ट करता आनी तांकां तो एक प्लॅटफॉर्म दिता तेंची कला लोकां कडेन हाडपा खातीर आनी खूब बरें दिसलें की कपिलान हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा म्हणून हितून शिवोलचे जावं ताचे गांवांतले जावं तरणाटे कलाकार न्हू बाकी सगळे कलाकार आहा तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटले आनी हेंची ह्या प्लॅटफॉर्माची सगळे कलाकारांनी यूज करून घेवचो अशें हांव मागता सेकंड थिंग म्हणल्यार हांव सेल्फनाकू बेस्ट विशीस दिता तेच्या तियात्रा खातीर आनी अशेंच तेणी फुडें कार्य करपाचें आनी समृद्ध शोरी जे कपिलान एक इनिशिएटीव घेतला एक प्लॅटफॉर्म दिलेले आहा लोकां खातीर त्या लोकांनी तेजो खूब भरपूर उपयोग करून घेवपाचो थँक्यू म्हाका भुरग्यांक शिकोवपाची चड उमेद आसली आनी होच देवान म्हाका टॅलंट दिलोलो टिचींग आनी हांवें 1984 फुडलें शिकप करून घडना म्हणून चिंतलें एक्सटर्नली म्हजें ग्रॅज्युएशन करतलो म्हणून हें पावल फुडें मारलें आनी म्हाका म्हजी आवयक आनी म्हाका सपोर्ट करपाक फायनान्शियल हेल्प घडना म्हणून हांवें ट्युशन दिवपाचो वाट सुरू केलो 1984 आनी 10 भुरगीं आसले म्हज्या लागीं 10th स्टँडर्ड आनी ह्या 10 भुरग्यांक घेवन हांव म्हज्या घरान तांकां शिकोवंक लागलो
आणि 1985 तांणी ही बोर्ड एग्जाम आन्सर केली आणि उपरांत जुनात रिझल्ट आयलो आणि हे 10 भुरगे म्हजे पास जाले 100% रिझल्ट आयलो आणि तांणी म्हजी सगळ्यात गुड न्यूज स्प्रेड केलो तांच्या पेरंट्सांनी आणि उपरांत हे भुरगे त्या आसले ते 1986 डबल जाले आणि आख्या शिवोलेन तशें शिवोलेच्या सराउंडिंग विलेजीस आणि तशें सिटीन म्हजो न्यूज पावलो आणि सगळे भुरगे शिवोले आणि शिवोले भायले अंजुना म्हापसा आरंबोल म्हजेशीन ट्युशनाक येवंक लागले. उपरांत 1987 होली क्रॉसाची प्रिन्सिपल कॉन्व्हेंटाची लेट सिस्टर ब्लेंडिनान खबर पावली आणि ती आमगे आपल्या सांगाता घेवन टिचराक घेवन आमगेर आयली आणि म्हणूंक लागली आमकां मॅथ्स टिचराची गरज आसा म्हणून, तर तूं ही जबाबदारी घेवंक तयार आसाय काय म्हणून. हांव खुशाल जालो आनी तिका हांव म्हटलें आनी तिणें आपल्या कॉन्व्हेंटान होली क्रॉस हायस्कूल गांवसावाडो आपल्या कॉन्व्हेंटान म्हाका शिकोवपाची ही जबाबदारी दिली.